Sokliami ektai sahuya, Sokliami lagi sohlia, dunia deva makanuya, anudam tu takasuya, taruna tu korop dunia, jivita tu suruh dunia, amka burgyan tu vagagui, tu syarajan urun pavui. बाबू भयणो सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार ह्या मिसाचे वेळेन आनी देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव उडयतां. Tukai andeta. आनी आयज हे मीस भेटयता ते आपल्याच्या 2 दिसां निमतीन देवाक दिन वाचून भेटयता क्विन्सी रिबेलो. आमच्यो गोरसो आमची मागणी हे मिसान दवरून मागतना उगडास तरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग, वो आमी कोणाक बासावन म्हणलें हांव तुजे खातीर मागतलों पिडीन कश्टावतेल्यांकूय मतीन धरून आमची सोणेकल्याची गरज देवा आमकां धरून ही मिसाची भेट भेटोवया. कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां पिडीन पडल्या, जायतीं जाणां काळजा मनान भिरांत रिगल्या, जायतीं जाणांक मरण फावो जाला. तर मरून गेलेल्यांक सुर्गीचें सूख, पिडीन आसलेल्यांक आनी काळजा मदीन भिरांत रिगलोल्यांक दोनूय देवाचें बरेंपण मेळूं म्हूण मागुया. आनी हे सुमानान आमी बरोबर भाडे जे मांडावळ करतले आक्षें जामगाड तांचेय पासत मागुया. घरा लागीं बसूनय जी कोण युट्यूबाचेर हे मीस पळयतले तांचेय ते सावां घेवन आमची जोण्याकल्याचीं ते सावां हे मिसान धरून ही मिसाची भेट भेटोवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन Amen. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. Tumche sove asu. आकी पोवी सोबा आयच्या दिसा विश्वदोर परगोडणेचो दीस समोर रमता आनी ह्या समूयार आमी हो विशय वेचून काडला, देवाचे तें देवाक दियात. हो विशय आजच्या शुभ वर्तमानांतली एक बोल. मनशाचो ओरोम आनी शेवट जावन आसा देव. मनीस देवाक वचून येता आनी देवा सोशी परतता, पूण आपल्या जिविताची कांय वर्सां ह्या संवसारान तो जियेता. हे संवसारी जिवीत जियेतना मनीस एके वाटेन आपल्या उदारपसना खातीर वावुरता जाल्यार दुसरे वाटेन देवाचे येवजणे आनी उतरां पोरमोने जिवंक वावुरता. ह्यो दोनूय जिविताच्यो बाजू एक सारकेपण फुडें व्हरप कांय फावटी आगवड जाता. ह्याच खातीर संवसारी जिवीत जियेतना लेगीत देवाचेर पातयेवन जियोवपाची गरज. अशें करून सैमीक जिवितान सैंबावटें जिवीत रीग घेता आनी सैमीक जिविताक सैंबावट्या पावंड्यार उबारता. तर देवाचें तें देवाक दिवंक आनी आमचें सैमीक आनी सैंबावतें जिवीत दैवीक करूंक देवाचो आदार ह्या मिसा संबरमेंतल्यान आमकां मागुया. पूण जायते फावटी हे देवाचें बरेंपण जें आमकां मेळ्ळां तें आमी जिवंक चुकल्या देखून आयज मिसांवाचो आयतार कसो आमी पाळटाना. दर एक मनीस आमी मिशनार, पूण हे मिशनारीक वावरान आमी फाटीं उरल्या देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणी मागूंक म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसगुणे उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी वरात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Sumya
मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सर्वेस्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सोरपदवेदा देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासांव तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कोर तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थया मोहिमेवंत देवा सोर पदवेदार बापा सदांच तुजी भक्ती करूं आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूं आमकां फावो कर हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सास्तांच्या सास्ता आमेन. इसायेस प्रवद्याच्या पुस्तका वेलें वाचो. सेरुसा मुखार राष्ट्रांक दोमावूंक आनी राज्याचे पट्टे सोडून उडोवंक ताचे मुखार दाराचीं कवडां उगडूंक आनी अशे दारवोटे दापोवन उरोन सावूंक जाचो हात ताणें गोड दवरला त्या सिरुसाक आपणे मागलोल्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता. म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर म्हज्या विचून काडलेल्या इस्रायेला खातीर हांवें तुज्या नांवान तुका उलो मारला. तूं म्हाका वळखनाय तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलें. हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो म्हजे भायर आनीक देव ना. म्हजे भायर कोणूच ना म्हूण उदेंती थावन अस्तमीक पुर्यान सगलीं मनशां जाणो जावचे खातीर तरी तूं म्हाका वळखनाय तरी हांव तुका झुजा हातेरां दिवन आयतो करता. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जावं दी. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ वळखून घेयात. आनीक एक पावट सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ वळखून घेयात. नवें गीत रचून गायात. परमेस्पराक वाखाणात. शेकन शेक प्रितमी वयर देवाक सोड गितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कळयात ताची कौतवीक विस्मितां. जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ वळखून घेयात. परमेस्पोर कितलो व्हरतो मान भोवमान ताका फावो आनी खंयच्या देवाचें ताचे इल्लें बें दवरचें. राष्ट्रांचे देव कोण जाणोय. काणांतल्यो फकत बावल्यो पूण आमच्या परमेस्परान स्वर्ग आनी संवसार रोसल्यात. जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ वळखून घेयात. पोरसां पोरसानो आयकात. देवाक नमस्कार करात. परमेस्पराची मोहिमा आनी बळ वळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो तो मान दियात. परमेस्पराक भेटोवण्यो वरदानां घेवन मंदिरान भितर सरात. जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ वळखून घेयात. पवित्र ताचें मंदीर सुमिया तुय नमन करात. पृथ्वीच्या देसानो ताचे मुखार कडकडात. परमेस्पोर एकलोच रासा. राष्ट्रानो गाजोवन सांगात. ताणें तीर केल्ल्या संवसार नितीची ताची राजवट. जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ वळखून घेयात. भागिवंत पावलून तेलोस्निकाराक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप.
भावा भयणीनो, देवा बापाच्या आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसलोले ते सोलिकाराचे पवित्र सोबेक पावलू, सिल्वान आनी तिमोत ही चीट बरयता. कृपा आनी शांती तुमकां. ताबोन आसतना आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करून तुम्हा समेस्ता पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिता. तुमचो बावाट कोरण्यांनी तुमी दाखयलो. कोश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यात आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भरवोसो दवरून तुमी तीर रावल्यात. हे आमच्या देवा आनी बापा मुखार आमच्या मनांत गोट आसा. देवाचे आपुरबायेच्या भावा भयणीनो, ताणें तुमकां विचून काडल्यात म्हूण आमी जाणो. कित्याक आमचें शिव वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बोगोर बळान, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोट निर्धारार तुमकां पावलें. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरें जाणत. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sul sovespora, sui sui, sui sovespora, sui sui, sui sovespora, sui sovespora, sui sovespora, sui sui. जिगजिगतल्या तारा पोरी पृथ्वीर तुमी परसळटल्यात. जिविताचें उतर मनशाक तुमचे जिणेन दाखयतल्यात. Sui sovespora, sui sui, sui sovespora, sui sui, sui sovespora, sui sovespora, sui sovespora, sui sui. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. फारिस्यो गेले आनी जेजू कसो उतराक दवरचो ते विशीं ते एकठांय जाले आनी थाराव घेतलो. आनी हेरोदीच्या पक्षवाद्यां बरोबर आपल्या शिसांक अशें म्हणून तांचे शीं धाडलें. गुरुजी, तूं सात्वीक आनी देवाची वाटो खरेपणी शिकयताय म्हूण आमी जाणा. तोंड पडोवन तूं उलयनाय देखून तुका कोणाची बिडा ना म्हूण आमी जाणा. तर तुका कितें दिसता, सरकाराक दोंड फारीक करूं येता की ना? पूण जेजून तांचे कुसडेपणां ओळखून परतीपाट केलो. आरे दोंग्यानो, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका फास मांडूंक सोदता? म्हाका एक दिनार हाडून दाखयात पळया. ताणें ताका एक दिनार दाखयलो. जेजून तांकां विचारलें, हें रुपणें कोणाचें? हें नांव कोणाचें? ताणें जबाब दिलो, शेजाराचें. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, तशें तर शेजाराचें तें शेजाराक परत दियात रे, आनी देवाचें तें देवाक दियात. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. भोव भयणानो, एक वस्त जाता. समज तुकोडे सारकी बऱ्यांतली बरी बेड आहा, बऱ्यांतली बरी मॅट्रस आहा, जें पडपा ना. जाणा जायते तेंपान मिसा येयलें, तूं बरें दिसता, म्हाका थोडे जाणां सोंचयताय ती. दुसरी वस्त जाता. तुकोडे दुडो आहाय, फावो तितुले, तुज्यांनी भलाकी विकती घेवं येता. तिसऱ्या वदांनी जाता. आतां हेस्त जायनाय तरी पूण हेस्तां उगडास कोता. हेस्तां गेला, हेरयां गेला, गोठाय म्हूण चोणे घेयले, पूण तोंडां दांत ना, चोणे खावपा जातले.
बरें बाबू भयणानो, जायत्यो वस्तू तुमच्यांनी जबाब दिलो, तुमच्या मतीन तुमी वस्तू सांगल्या. आयज पयल्या वाचपान एका राजाचे आमी गजाल आयकल्या. नांव कितें त्या राजाचें? उगड आसा? सायरस. आतां हो सायरस राजाक देवाचो आशिर्वाद आसलो, तें पयल्या वाचपान आमी आयकलां. तो सायरस राजाच्या जिविताची एक काणी तुमकां सांगता. देवाचो आशिर्वाद आसलो म्हणटो जायते जायते देश घेतालो, जिखतालो आनी हारयतालो. जिखून हारयतालो तेन्ना एक पावटी ताणें एकल्या राजकुंवर प्रिन्स ताका दवरलो, ताची बायल आनी भुरगीं तांकां एका जाग्यार दवरलीं. आनी जाग्यार अशें दवरलें म्हणटच ते जिवेशी मारताले, कित्याक तांकां मारल्या उपरांत राज आपलें करताले देखून. आनी त्या राजकुंवराक ताणें अशें विचारलें, एक सांग, जो तर हांवें तुजो जीव तर वाटायलो ताचे बदलेक तूं म्हाका कितें दितलो? आनी त्या राजान सांगलें, म्हजे ओद्दे राजवटकी दितलो तुका. दुसरें विचारलें, हांवें तुका आनी तुज्या भुरग्यांक तर सोडलीं, कितें दितलो तूं म्हाका? आनी तेन्ना त्या राजकुंवरान म्हणलें, आख्खेंच राज तुका दितलो. सायरसान परत विचारलें, तुका तुज्या भुरग्यांक आनी तुजे बायलेक हांवें तर सोडली जाल्यार कितें दितलो? आनी तेन्ना त्या राजकुंवरान अशें म्हणलें, म्हाकाच आख्खोच तुका समर्पितलो. सायरसाक ह्या राजकुंवराची दया दिसली आनी दया दिसली तेन्ना तांकां ताणें सोडलीं आनी ते राजूय आपलें करूंक ना. ती परत घरा वेताली तेन्ना ह्या राजकुंवरान आपले बायलेक विचारलें, सायरस राजा खूब बरो दिसता न्हू, पळोवंक सोबीत दिसता न्हू तो? आनी ते बायलेन अशें म्हणलें, म्हजे दोळे सायरसाक पडे नासले, पूण म्हजे दोळे त्या मनशाक पडयताले जाणें म्हणलें, म्हाका सुटका मेळूंक आपलेंच समर्पण करचो आसा त्या मनशाक. राजकुंवर जाणा आसलो, कित्याक आपल्याची बायल पडयताली म्हूण. सायरस सोबीत आसलो तरी आसतना ताचेर नदर वचूंक ना म्हणून. गरज आसा म्हजी नदर देवाचेर दवरूं, आनी म्हजी नदर तो देवाचेर तर हांवें तर आलोयली जाल्यार जायत्यो वस्तू चुकतल्यो आनी वांकड्यो जातल्यो. कोणेक बरयणार असो म्हणो 19व्या शेंकडा 19th century देव ना अशें म्हणटलो आनी 20व्या शेंकड्यान मनीस ना हें जातलें. आनी बाबू भयणानो, ह्या बरोवप्याच्यो वस्तू सोत जाल्या. कित्याक सोत जाल्या? हो 20वो शेंकडो, तातूंत आमकां मेळ्ळल्यो वस्तू इबोला मेळ्ळी, हांगा थंयसर झुजां मेळ्ळीं, आनी आतां चालू आसा ती कोरोना महामारी मेळ्ळी. कितलींच जाणां, लाखांनी लोक मेलो. देवाचे नदर हाल्ली आनी सगल्यो वस्तू चालू. गरज आसा देवाचें आसणें पळोवंक आमकां देव दिता त्यो वस्तू जिवंक. देवकूय मेळटलो काय? पयले सुवातेर देव सृश्टीन मेळटलो आनी सृश्टीन मेळटलो तेन्ना ह्या सृश्टीचो वापर हांवें करचो आसा. म्हज्या फायद्याक न्हय, 10 जाणांच्या फायद्याक करचो आसा. आनी 10 जाणांच्या फायद्याक करचो आसा कित्याक हे सृश्टीन म्हाका दिलेलें बरेपण, हे सृश्टीन म्हाका मेळ्ळलें बरेपण हांव जिवोचो आसा. सृश्टीचेर तर हांवें अत्याचार केलो, सृश्टी परत म्हाका मागीर सांबाळूंक शकना. म्हाका देव मनशाच्या रुपान मेळटा. म्हणटात वस्तू वापर करच्यो आसल्यो आनी मनशाचो मोग करचो आसलो. आमी उलटा करता, वस्तूंचो मोग करता आनी मनशाचो वापर करता. आनी अशें करता तेन्ना आमचे दोळे आनी आमची नदर सृश्टी वेली तर काडटा तेन्ना देवाक पडना, तेन्ना मनशा वेली काडटा जेन्ना मनशाक आमी मान सम्मान दिना तेन्ना मागीर आमची नदर देवा वेली
गेली. आनी देवा वेली गेली तेन्ना मागीर वस्तूंचेर आनी जाग्यांचेर मागीर पडटा. म्हणलेली वस्त सोत जाता, मनशाक उजार करता आनी हेतून वस्तूंचो मोग करतात. ह्यो वस्तू करता तेन्ना आमी देवाक मानान जियेना. आनी देवाक मानान जियेना तेन्ना शुवर्तमान घेवन यायचें. फास मारूंक सोदी आनी जेजू जाणा आसलो तांची नाडबुदी. हे खातीर ताणें विचारलें, दोंड फारीक करूं येता ओ टॅक्स फारीक करूं येता? आनी जेजूचो जबाब सरळ, शेजाराचे शेजाराक दी, देवाचें देवाक दी. शेजाराचें शेजाराक दी आनी देवाचें देवाक दी अशें तर आमकां आयचे सेवा धर्म तो उगडास करता जाल्यार मिशनाकार कसो आयज आमी आयकता आनी पळयता जायतीं जाणां वावर करता. मिशनार कसो वावर करतना लोकांक बरेंपण दिवंक आनी तातूंत आमी पळयता जाणट्या पाद्रीक पासून धरलो. कित्याक? बरेंपण करतालो. आनी बरेंपण करतालो तेन्ना जात ना, कात ना, धर्म ना हाचो भेद ना. हे खातीर हो आयतार जेन्ना आमी आमच्या लागीं जाता ते भाशेन आमी आदार करता तेन्ना मिशना खातीर पयले सुवातेर मागुया. मिशनार कशे जायते पाद्री माद्री लौकीक जायतीं वावुरता तांचे पासत मागुया. तांच्या जिवितान येतले आडकोडी कश्टा वेळार तांकां देवाचें बोड मेळूं म्हूण मागुया. कित्याक सुरवातेक म्हणलां तशें देवाचें तर बोड घेना, देवाचे वेली तर नदर हाडली जाल्यार सगळें वांकडें जावं येता म्हूण. जो तर तुजी नदर तर देवाचेर आसा जाल्यार तुका बरेंपण मेळूं येता. जो तर तुजी नदर तर देवाचेर आसा, सृश्टीन तूं बरेंपण पळयतलो आनी ताचो फावो ते भाशेन उपयोग करतलो. देवाचे तुजी तो नदर आसा जाल्यार तुज्या भावा भयणाक तूं मान दिवंक शिकतलो. देवाचेर तो तुजी नदर दवरता जाल्यार सगळें देवान रोचलेलें तें बरें आनी बरेंपणा पासत तुका मेळना तशें फुडले पिळगेक तूं सांबाळून दवरतलो. ह्यो सगल्यो वस्तू तर देवान आमकां दिल्या त्यो आमी जियेता. आनी जर ह्यो वस्तू तर जियेल्यो जाल्यार एक मिशनार कसो आमच्यांनी वावर करूं येता. आनी एक मिशनार कसो वावर करूं येता तेन्ना आमकांच हेंच कृपा मागून घेवया. कसली कृपा मागतल्यात काय? हांवें म्हजी नदर देवाचेर दवरूं. हांवें म्हजी नदर देवाचेर दवरून म्हज्या भावा भयणां हांवें ह्याच देवाक पडोवं. हांवें म्हजी नदर सृश्टीचेर दवरून सृश्टीन देवाक पडोवं. म्हणटात एक मागणें तें, देवा जिविताचो समदीर भोव व्हडलो आनी म्हजें तारूं बोलान. म्हजी नदर तुजे वेली तर हाडली, हांव बुडटलो, म्हाका आदार दी. उबी रावया. सोत मानता देवा, सोरपदवेदार बापा, स्वर्गारांत पृथ्वीच्या रसारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवें सांबाळलो. आंकवार मरेतान सोलमलो, पोंसवेला ताका ताणें क्रूस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें शिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमचे गुरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मांनी, पाद्रींनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसां फुडें व्हरतना आनी आपल्याक दिल्लें मुनियारी कार्या पाळटना आपल्या जिवितान देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आपल्या मुनियारपणाचो येस आपली न्हयपूण देवाची शक्ती म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनितीक फुडाऱ्यांनी देवाक आपल्या वावरान जागो दिवंक आनी भ्रश्टाचार आनी फोटिंगपण पयसावून
देशाचे बरेपणाचे सेवक तीन जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. दर एक क्रिस्ती भावार्थी जावन आसा जेजूचो मिशनर. तर सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातेर आमी जेजूचे जिवे आनी कालचीदार गवाय जावंक आनी देवाक आमच्या जिवितांत घराब्यान आनी समुदायेन फावो तो जागो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. जायते पाद्री माद्री आनी लौकीक बाबा भयणां जेजूक परगटोवंक मिशनर कशीं वावुरतात. तर कोश्टी आनी आगवड परिस्थितींनी लेगूत जेजूक सदांच ती विस्वाशी रावंक आनी आपणाक फावो जालोल्या भावार्थाच्या देण्याक नीस गवायकी दिवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. बापा मगडा दर एक मनीस मिशनार हो मिशनारीक वावर करता तेन्ना आमी तुका मान दिता. ह्याच मिशनारी वावरान तुवें आमकां उदारपणान दिल्लें देणें आमच्या लागीं जाता ते भाशेन मागण्याचो आर्थीक आदार तांकां दिवंक आनी जाता ते भाशेन आमची नदर जेजूचेर दवरूंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. तुकाच बाबा सूर मोचे दिता तुका एकान ये, तुकाच मुक्ता सूर मोचे तुझेच ते कुरकाशेले. मोचे हात घे मोचे पाय घे, स्वीकार कर auta kosze tu somoi muk porgot guru shub kobor soglyak divu. मोच्या बाबू भयणानो हें आमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घातल्या ती देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी तोडकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमची मनां पातकाची मेकळी कर आनी अशें आमचें जिवीत शोध निर्मोळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनांच्या देवा सोर्फ कड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोस्तां मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मैमेवंत स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतान भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbar alto surves votu, surgari sosa, volia tuja vojbova, o
sorgi tuka sui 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 sorves poracinavi yeta taka sui sui o sorgi tuka sui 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 sui. बापा खरोच पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशें कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो कूट परगोटिया Gesù melo, Gesù Gironzala, Gesù noviani etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तालोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोडचोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवन सुसे भाग्यवन दरदुतान चोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासता Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया आमचे बाबा स्वर्गींच्या नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाकान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवसोन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें दोरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी
आमचे लागीं वस्तू आसत पूण शांतताय दिना, भलाकी फावो करना आनी आमकां सुसेगाद दवरिना. दवरता तो देव हो. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोवचें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार सर्गीच्या गुटान अदीक अदीक सोपुनायन सजमूंक आमकां मेळूं म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसुया. इगोर्जेच्यो कोडोन्यो. आयज 2 प्रांती मिसांवाचो आयतार, 2 पोडगोटणेचो आयतार आनी 2 पोडगोटणेचो आयतार जाल्यान जें कितें तुमी आतां भायर सरतना पेटीन घालतले वो तुमी एनवलपान ह्या दिसांनी हाडून दितले ते हे मिसांवाच्या वावरा पासत आमी धाडून दितले. सोमेस्तांचे म्हायती पासत सांगलोली आसा त्यो वस्तू आमकां इगोर्जेक आनी हांगासर परमिशन मेळ्ळां तेन्ना महामारी कोवीड-19 लागून लग्ना सुमयार आनी मरणाचे मिसां सुमयार कांय वस्तू आनी नेम पाडचे आसा. ते नेम इगोर्जेच्या नोटीस बोर्डाचेर दवरलेले आसा. मातसो नोंद करचे. कोणूय मरणाची वो काजाराची कोडोनी दिवं येता तेन्ना मातसो कोण एकलो जाणकार आसलोलो वो म्हायती आसलोलो ताणें येवचें आनी सांगचें म्हणलेलें आसा. कित्याक 2-3 जाण येतात खंय आनी मागीर एक एकलो आपआपल्याचें सांगता. हे खातीर विनोनी करून मागलेलें आसा जावं काजारा जावं मरना तुमी येतना नेम कायदे आसा ते पाडचे पडटले आनी बरोबर जी म्हायती दिता ती सारकी म्हायती दिवची म्हूण मागलोली आसा. हें मातशें सारकें आयकाय हांव कुफसांव नाकाय कित्याक 2 वस्तू आहाय थिंगा. पयले सुवातेर गेल्या वर्साक आमकां क्रिस्म दिवंक मेळूंक ना. आमचो क्रिस्म आब्रिलान आसलो आनी महामारेक लागून सगळीं मिसां बंद जालोलीं. ह्या वर्साक आमी बिस्वाची परवानगी घेता आनी गेल्या वर्साक ज्या भुरग्यांक क्रिस्म मेळूंक ना तांकां क्रिस्म दिवंक प्रयत्न करता. हे खातीर कशें आनी कितें करतलें तें जाणा जावं इगोर्जेच्या हॉलान सांत आलेशाच्या हॉलान थंय जमात जातली. इगोर्जेचीं जीं कोण भुरगीं आसा तांकां वेळ दुसरो आनी कोपेलांची कोण आसा तो हांकां वेळ दुसरो. आमी जीं कोपेलान आसा भुरगीं कोपेलाचीं भुरगीं तीं आवय बापाय थंयसर इकरांक हाजीर जावचें. महामारेक लागून वेळार हाजीर जावचें आनी थंय सोशल डिस्टन्सींग मातसो सांबाळचें आनी तातूंत तुमी वांटो घेवचो म्हूण आमची विनोनी. कोपेलाच्यो कोडोन्यो. आमची दिनवासनी ह्या आख्या सुमानान मिसाची मांडावळ सांबाळटल्या आक्षें जामगाड विभागाक. गेल्ल्या आयताराक कोपेलान दोरवंदान जालां 3030 रुपया. तुमच्या उदारपणान देव बरें करूं. जिविताचो प्रकाश वो डेली फ्लॅश कोणाकूय तुमकां जाय जाल्यार आख्या वर्साचो ताणें 120 रुपया तुमच्या फुडारा लागीं दिवचें. हें सुमार निमणें मागीर आमी आमकां कितले जाय ते तांकां मागीर पणजे सांगून दितले. तुमकां तर कोणाक जिविताचो प्रकाश वो डेली फ्लॅश जाय ताणें 120 रुपया तुमच्या फुडारा लागीं दिवचे आनी फुडाऱ्यांक विनोनी करून म्हणटा आमकां परत ते हाडून दिवचें म्हणून. बाबू भयणीनो, ह्या दिसांनी कोप्याल उक्तें जालां तेन्ना जायतीं जाणां वस्तू हाडून दिता आनी कसल्यो त्यो सॅनिटायझिंगाच्यो. एक विनोनी करता मातसो कोणाक तर तो ते भाशेन वस्तू दिवंक जाय जाल्यार म्हाका मेळात. कित्याक म्हाका नाका कोपेलान मागीर सॅनिटायझरा स्टॉकू बोललो, हँड सॅनिटायझरा स्टॉक बोललो वो हेर दुसरे वस्तू आमी फ्लोर साफ करूंक उजार करता ते वस्तूंचो. म्हाका जाय ज्यो वस्तू ना त्यो तुमी दिलोल्यो पूण हांव सांगचो ना ही वस्त ना ती वस्त ना. तुमकां तर जाय
जाल्यार तुमच्यांनी उदारपणान दिवं येता आनी तुमी आयज पासून जाय तो उदार आदार दिला कसलेय वावराक जावं तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार